उत्पल पर्रिकर जर पणजेत वेंचणूक लढोवपाक इत्सूक आसा तर भाजप पक्षान ताका तिकेट दिवची, कारण तो भ्रश्टाचार मुक्त आसा। ताका ल्हानपणांतल्यान राजकारणाचे बरे नितळ बाळकडू घराण्यांतल्यान मेळ्ळां। ताका जर तिकेट दिना तर ही मनोहर पर्रिकरा कडेन आनी ताच्या फामिली कडेन गद्दारपणां जातली म्हण आम आदमी पक्षाचो फुडारी राजदीप नायक उलयला। आर डेस्कुआ खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार। बीजेपीचे टिकेटीन पणजे कॉन्टेस्ट करपाक सोदता, तुका कितें दिसता तेणें कॉन्टेस्ट करचें कशें कितें? तशें पळोवपाक गेल्यार जर बीजेपीक तो कॉन्टेस्ट करपाक सोदता जाल्यार नक्कीच ताका तिकेट दिवपाक जाय। कारण कशें आसा, हांव सुद्दां आयज बीजेपी कडेन म्हणजे आमी सपोर्ट करताले फक्त मनोहर पर्रिकराक लागून, ज्या मनशाक बरें विजन आशिल्लें। त्या मनशा उपरांत जर ताजो पूत लडपाक सोदता आसत जाल्यार ह्याच्या सारखें भाग्य तेंचें ना। सो म्हाका दिसता आनी कोणाक सोदच्या परस, कारण तो नॉन करप्ट आसा, क्लियर इमेजीचो आसा, न्यू फेस आसा, आनी जाका ल्हानपणांतल्यान बाळकडू मेळ्ळा घरांतल्यानूच, आनी जाणें फक्त गोंयांत न्हू आमच्या गोंयांत देशाचेर जगाचेर एक नामना मेळोवन दिल्या पळय, ताजो पूत जर लडटा आसत जाल्यार म्हाका दिसता बीजेपीक कितें डॅमेज जाल्या ती सावरपा खातीर ताज्या सारक्या मनशाक दिवप सामकें गरजेचें, आनी बरो मनीस तो नक्कीच ताजो विचार करता। पूण तुका दिसता उत्पल जिखूं शकता पणजेंत? कोणाक दिसतालें मनोहर पर्रिकर पयले फाट जिखतलो म्हणून? अशें कांय आसना न्ही, जेन्ना तूं काम करपाक जेन्ना चान्स दिता तो आपूण प्रूव करून दाखयतलो न्ही। तशें पळोवपाक गेल्यार क्लीन इमेजीचे कोण आसा तो तरी क्लीन इमेजीचो भुरगो आसा, आनी ताज्या म्हणजे घरांतल्यानूच ताका राजकारण पणजी खबर आसा। बापायचे म्हाका दिसता ताका हेंवूय आसा न्ही, मार्गदर्शनूय आशिल्लें, त्याजेरूच तो मुखार सरला, ताका कोणें काडून ताचो स्वतादान मुखार सरला। आनी बीजेपी जर ताका जर तिकेट दिना आसत जाल्यार म्हाका दिसता ही मूर्खपणां जातली, गद्दारी जातली, बेमानपणां जातली मनोहर पर्रिकरान ताज्या फॅमिली बरोबर।